Editor Padmashri Ramanand Sampalkar and my colleague Jonathan D'Souza. This is a first kind of a initiative that we have taken between Goa Football Association and GFDC. तुम्ही सगळे जाणा आसतले GFDC what they are doing and GFA what they are playing role in a football. So इतले वर्सां जे लास्ट 10 वर्सां जे दोगांचे गॅप आसले, so we try to make sure that GFDC will develop a grassroots level and we will take further them to another level. So a initiative घेवपाक आमकां ऑनरेबल मिनिस्टरान बरो आदार दिल्लो आसा आनी सेम वे जेन्ना आमी दिगंबर सराशी गेले, सर म्हणल्यार तुमी एक कमिटीचे चेअरमॅन जा म्हणून, तेंच्यांनी फूल स्विंग आमकां सपोर्ट केलो आनी म्हणल्यार तुमी करा कित्याक ही वॉज ऑल्सो फुटबॉलर. जें कितें लॅकिंग आसलेलें तें आमी हितून डिस्कस करया आनी कितें तेजो फळ कितें येता तो आमी फ्युचराक भुरग्यांक हें करून दिवया. सो थँक यू वेरी मच सर. आनी मिडियाक तुमी जितलो आमकां हेजेर कवरेज करतले तेजेर आमकां बऱ्यांतलो बरो फायदो जातलो म्हणून मागता आनी तुमी आमकां सपोर्ट करचो.